चार जाण बर्गलर्स, you can say, ती डेकॉयटी जावंक शकताली जर तर सक्सेस जाल्लो जाल्यार. अशी तेणी पार्क करून ह्या जाग्याचेर ते चलत गेले आनी एक घर तेणी आयडेंटिफाय केल्लें, ते चोरपाक गेल्ले. ते ते घरांतली चली घरा आसली, बाकीची जाण सगळीं जाणां फंक्शनाक गेल्ली. So they thought the house is locked and gone. So अशें जाल्लें आहा गोंयान, सॉफ्ट टार्गेट. आनी गोवन्स काजारांक वयतात सांजची, कोणाचो बड्डेयाक वयता, एनिवर्सरीक वयता, घर लॉक मारून वयता, घरा येत जाल्यार चोरी. अशी तेदूस आमच्या पार्टनर फ्रॉम पोरवरी, रोहन, तेजे घरा लागीं अशीच चोरी जाली. तेजे पयशे सगळे तेंच्यांनी व्हेले, पयशे येयले, भांगर येयले आनी ती आयज पासून सापडोंक ना. आनी म्हाका दिसता आमी अलर्ट रावपाची गरज आहा आनी सरकारान आनी स्पेशली चीफ मिनिस्टरान इमिडिएटली इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाची गरज आहा. म्हापसा पुलीस स्टेशना कडेन म्हाका दिसता आयज दोनूच गाडयो आहा आनी दोन टू व्हिलरी आहा. तांकां एटलिस्ट 10 टू व्हिलरी दिवंक जाय, एक सात आठ तरी दिवपाक जाय. जे पेट्रोलिंग जे आहा रातचें टू व्हिलरांनी बरें जाता. बारीक गल्ल्यो ज्यो आहा, कोणाची घरां आहा, थिंगासर ते पुलीस आपलो सायरन सायरन मारपाची गरज ना. लायट घालून वचत जाल्यार लोक सावध आसतले. आनी स्पेशली जे चोर जे गोंया भायले येता स्टेटीचे चोरपाक हिंगा, ते मातशे खंय तरी तेंचे भितर भिरांत आसतली. अशें जाल्लें आहा की पयर आमचे नागनाथ देवस्थान, लिंगाभाट देवस्थान म्हणटा, हे सेकंड थर्ड अटेम्प्ट तेंचे. दोन फावटी पयलीं चोरी जाल्ल्या, पयशे आयले, आतां थर्ड फावटी येयले. आतां तेजे सायडीकूच एक 100 मिटर पयलीं हे एटेम्प्टेड बर्गलरी, चार जाण भितर वचोन जनेलांतसून एटेम्प्ट केलो तेणी भितर वचपाचो. जेन्ना बोवाळ जाली भितरल्यान, ते चेडवाक कळलें तेंच्या की आवाज जालो, म्हणजे कोण तरी भितर येता म्हणून. सो ते तेणे जेन्ना बोबाट मारली, हुयेली मारल्यो, तेन्ना हे पावले, कंपाउंडांसून उडी मारून पावले. तेंची सीसीटीव्ही फुटेज सारकी व्हेरी क्लियर आहा की हे चार जाण येयल्ले आनी तो नंबर प्लेट गाडयेचो आयडेंटिफिकेशन चालू आहा. ते गोंयचे काय भायले? म्हाका दिसता ती गाडी भायली खंय दिसता. जे हिसपान ती गाडी एक फाटल्यान स्टिकर बीन आहा, ती गोंया भायली गाडी. आनी police department will have to work extra mile. आमी आतां पी आयक सांगलां की डिफिकल्टी आसतली, पूण जे नये कॉन्स्टेबल येयले तांकां हे ट्रेनींग दिवपाची गरज आहा, प्लस तांकां बायक्स दिवपाची गरज आहा, तांकां वेपन्सूय दिवपाची गरज आहा. पी एस आयक वेपन दिवपाक जाय. इवन कॉन्स्टेबल जेन्ना रावंडाक वयता तांकां वेपन दिवपाची गरज आहा. गोंयान, गोंया भायले कितकेशेच लोक गोंयान येयल्ले आहा in search of job opportunities, in search of work. Some are come staying over here to do business. आनी वेगवेगळे लोक ते घेवन येता हिंगासर तांकां काम करपाक. आनी हे सगळेच जाण अशे क्लीन लोक अशे ना. ते तितून भितर कितकेशान अशे चोरी चोरयेक हे करता. थोडे जाण गोवा स्टेटीन स्टेटीन भितरूच सोदतात चोरपाक. They plan and come from outside the state. So हे सगळे आयडेंटिफाय करपा खातीर we do not have eyes all over. आतां आमी हिंगासर कोणाच्या घरान येयल्या पळय तेंची सीसीटीव्ही फुटेज पळोवपाक. So government of the day needs to spend money on infrastructure of, I will call them eyes. Eyes म्हणजे सगळे जंक्शनाचेर CCTV camera. So they should know, like this junction, हिंगासर एक जंक्शन आहा, पर्रीकर जंक्शन आहा, थिंगासर आमचे आहा सीसीटीव्ही कॅमेरा. फुडें अनेक जंक्शन आहा. Every junction if they put some CCTV cameras, whichever panchayat has money, government can direct those panchayats to invest money in CCTV cameras and give a link to the nearest police station. अशें म्हाका दिसता बदल येवपाची गरज आहा. Goa being a tourism state, we require all these CCTV cameras, maximum CCTV cameras in the state of Goa, so that police department gets first hand information what is happening where. खंय एक्सिडंट जालो, खंय कितें जालें, खंयसून गाडी खंय पास जाल्या, रातची गाडी खंयची पास जाल्ली, तेजो नंबर कितें, टू व्हिलर, फोर व्हिलर, कितें आसूं. So we will come to know lot of things. So असली अटेम्प्टेड डेकॉयटी म्हणोंक जाता. तर कितेंय जावंक शकतालें. ते चेडूं एकलें आसलें घरान, जर तर ते भितर घुसलेले जाल्यार ताका बांदतले आसले, ते कितेंय करूंक शकताले. सो हें जावचें न्हू म्हणून प्रिकॉशन्स आमी फुडें घेवपाची गरज आहा. ते खातीर जी पुलीस स्टेशनां आहा कोस्टल बेल्टाची, तांकां आठ आठ गाडयो सीएमान ताबडतोब दिवच्यो, टू व्हिलरी. हे म्हाजें पयलें मागणें आहा. फाल्यां I will talk in the assembly. हांव कॉलिंग अटेन्शन मोशन हाडटलो आनी we will take it up with the honourable Chief Minister that he immediately give bikes to the coastal belt area, specially Mandrem आसूं, आमचे म्हापसा आसूं, आमचे ही एरिया आसूं, कलंगूट आसूं, तेजे भायर पोरवरी आसूं. हे एरियाज सारक्यो बिजी जाल्ल्यो आहाय. हे एरियांनी चड चड लोक येयल्ले आहा, भायले लोक रावंक येयल्ले आहा, कामाक येयल्ले आहा, वेगवेगळे बिझनसांक येयल्ले आहा. सो आमकां कळतलें की पुलिसांक जे पुलीस स्टेशनारूच बसोन आहा, कित्याक तांकां एकूच आसता रॉबर्ट आनी एक तेंची पुलीस स्टेशनाची गाडी. तांकां कितले म्हणून पेट्रोलिंग करतले एक रॉबर्ट घेवन? ते तांकां एरिया केदी व्हडली आहा. म्हापसा पुलीस स्टेशनाची एरिया पार्रा आहा, वेर्ला काणका आहा, गिरी आहा, तेजे ते वाटेन आहा, पार्ट ऑफ आसागांव आहा, पार्ट ऑफ शिवोलेम आहा. खंय खंय वचोंक शकता ते वचोंक. आनी आख्खे म्हापसा आहा, आल्दोना आहा. सो हे ही गजाल जी आहा, म्हाका दिसता खंय तरी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान रिव्यू घेवपाची गरज आहा आनी रिव्यू घेवन एसपी इमिडिएट ऑर्डर दिवपाची गरज आहा की तुमी ह्यो बायकी बूक करा, हाडा ऑन वॉर फुटींग आनी हे कॉन्स्टेबलांक जे पुलीस स्टेशनार बसोन आसता तांकां भायर धाडा for patrolling and they should bring first hand information report. खूंय खूंय लोक येवन बसल्या ने, हितून खंय येयल्या, continuous follow up with panchayat members, panchayat. लायक खंय खंय न्यू बस्ती येयल्या, म्हणजे बस्ती म्हणजे कोण कोण रूम बांदता, भाड्याक दिता, तेंचे पुलीस व्हेरिफिकेशन जाला वो ना, खुबश्यो वस्तू करपाची गरज आहा. काल तुम्ही परत स्टेटमेंट केल्लो की हांकां अन्य चोर आसात पळय जे सापडले. थर्ड डिग्री करपाची गरज आहा. पूण कायद्यान ती मान्य आसा? थर्ड डिग्री म्हणजे कितें? अरे, तूं पिस्तॉल घेवन भोंवना पीएसआय आनी इवन जे कॉन्स्टेबलरी लँग जे आहा, ते जे कोण जाणा रायफल, म्हणजे ते भिरांत आसपाकूच जायना. आनी थोडी गजाली आतां ते तुका मारूंक येयले तर तूं लोकांक मारूंक गेले, तांकां उगी रावतले चोरांक आमी? आतां तांकां थर्ड डिग्री करिना जाल्यार कितें करपाचें तांकां? तांकां आमी बरे फुलां घालून बसोवपाचें? तांकां थर्ड डिग्री दिवपाकूच जाय न्हू. कितेंय करूंक शकता ते. आतां ते घरान येयले कोणाचे चोरपाक, चोरतना जो तो रिटेलिएट केले, कोणें ना चोरूंक ना दिलें, आपले भांगर चोरून आतां कोणें तेंचेर हल्ला केलो, अहो केलो, ते ताका मारून उडयतले न्हू, सुरी तोपतले. ते कितें बेश्टे येवचे ना न्हू. ते वेपन घेवन येतले, ते गन घेवन येतले, ते सुरी घेवन येतले, ते कितेंय घेवन येवंक शकता. सो हे सगळे गजाली म्हाका दिसता जाग्यार घालपाची आयज गरज आहा आनी it's a need of the hour. The number of migrants who are coming in the state of Goa are big in numbers and our police department or home department cannot bring them under surveillance. Surveillance म्हणजे कितें, जे हांव हांव फाटल्या दिसांनी उलयल्लो की गोंया कोण रावंक येयल्या तेंचे पुलीस व्हेरिफिकेशन कार्ड कशें करतले तुमी, हें आमकां दाखोवपाची गरज आहा. जे ऑनलायन आहा ते सारकें चलना. कितले व्हेरिफिकेशन केला, whether they are face recognition तेंचे कडेन आहा हितून तेंच्या सिस्टमान ऑर ना, अशें म्हाका दिसता. चड लोक आयज गोंया भितर येयल्ले आहा, तेंचेर how are we going to control the influx of migrants in the state of Goa, हेचेरूय म्हाका दिसता भासाभास जावपाची गरज आहा असेंब्लीन आनी हेचेर डिसिजनूय येवपाची गरज आहा. काल राती पर्रा गांवांत एक चोरपाचो प्रयत्न जाल्लो. ते तितून आयज आमी पुलिसांक घेवन तेच खंयच्या कॅमेराचेर आमकां दिश्टी पडला, एक चार भुरगे जे 10:30 सुमार रस्त्या वयसून वयतात आनी एका घरान कोण ना म्हणून ते घर लुटपाचो प्रयत्न करता. पूण लकीली तेंचे एक चेडूं त्या घरान आसलें. जेन्ना जनेल आरशे फोडले तेंच्यांनी भितूर सरपाक, तेन्ना तेणी बोवाळ केलो, शेजाऱ्यांक फोन केले आनी शेजारी भायर येयना फुडें तेंच्यांनी थंयसून तुरंत पळ काडली. आयज तेच्या पयलीं आदल्या दिसा आमचे एक देवूळ, देवळानूय चोरी जाली. त्या देवळान गेल्या फावटीय चोरी जाल्ली. मागीर हांगासर गेल्या वर्सान दोन तीन जाणांची आमची मंगळसुत्रां मारली. मागीर खूब जाणांचे मोबायल चोरून व्हेले. अश्यो खुबश्यो घटना पर्रा गांवांत घडल्यो आनी आमी वारंवार लोकांनी पुलिशेक बसून कळयल्लें आसा, पूण दुर्दैवान तेचेर कांय ते चोरटे आजून पासून सांपडोंक ना. म्हणून खंय तरी पर्रा गांवांतल्या लोकांचो जो आत्मविश्वास आहा तो खंय तरी एक आत्मविश्वास खंय तरी नासो जाल्लो आहा, कित्याक लोकांच्या मदीं भंय असो निर्माण जाल्लो आहा. आमचो रिक्वेस्ट आहा पुलिशेक की तेंच्यांनी पेट्रोलिंग तुरंत चालू करचें आनी हे जे चोरयो जातात तेंचेर एक आळो घालचो. जिन्नू बाब, काल जी चोरी जाल्या देवळान आनी ही सादारण तेच आसूं शकता अशें दिसता तुका की अंदाज एक? कांय सांगूंक शकना, कित्याक हे घडये दुसरें आसूंक जाता, कित्याक एक चोर आदल्या दिसा थंय चोरी करून दुसऱ्या दिसा परत येवचो ना, कित्याक ताका खबर आसतली गांवांत खंय तरी लोक हे आसतले म्हणून. पूण हे दुसरे चोरटे आसूंक शकता, ना जाल्यार ते आसूंक जाता. अशें हे नक्की कांय सांगूंक शकना आमी. Thank you. शुक्रार दिसा पर्रा गांवांत महादेवाच्या देवळान चोरयेचो प्रकार जो आसा तो आमच्या नजरेक येता आनी खंय तरी ही बातमी ताजी आसताच. आनी एक पर्रा गांवानूच आनी एक अटेम्प्ट टू रॉबरीचो जो प्रकार आसा हाची बातमी आमकां मेळटा. नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक, हांव विणा मांद्रेकर आनी तुमी पळयतात गोमंतक टीव्ही. काल शेनवारा राती 10:30 वरांचेर घरांत चोरयेचो जो प्रकार आसा, अटेम्प्ट टू रॉबरी जी आसा, हो प्रकार जालो. माहिती मेळटा त्या प्रमाणे अशें सीसीटीव्ही फुटेज जी आसा त्या प्रमाणे आमकां माहिती अशी मेळटा, एक इनोवा घेवन 4 जाण ह्या घरांत, म्हटल्यार इनोवांतल्यान 4 जाण देंवले आनी तांच्यांनी घरान जो आसा तो एंटर करपाचो ट्राय केलो. घरान तेंच्यांनी प्रवेश फाटल्या दारांतल्यान जी खिडकी आशिल्ली ती खिडकी फोडून तेंच्यांनी घरान एंटर करपाचो ट्राय केलो. बट लकीली त्या घरान खंय तरी एक तांचे चली आशिल्ले आनी तेणें खंय तरी आवाज केलो, कुशिकले जे नेबर्स आशिल्ले तांकां कॉल आउट केले. तेन्ना हे जे चोर आशिल्ले तांच्यांनी स्पॉटा वयल्यान पळ काडलो आनी हो जो अटेम्प्ट टू रॉबरी आसलो तो फक्त अटेम्पूच उरून चोरये पर्यंत पावूंक ना. म्हापसा पुलीस जे आसात तांची कारवाई ह्या इन्सिडंटाचेर चालू आसा आनी फुडली इन्फॉर्मेशन आमी तुमकां दीत रावतले. पळयत रावा तुमी गोमंतक टीव्ही.